आमचे जे देवस्थान आसा हे सिद्धाचें देवस्थान आणि हो जो सिद्ध म्हणतात तो अशें आमच्या जाणट्यांनी सांगला की तो पयलीं कर्नाटकाचो पुरुष म्हणजे सिद्ध पुरुष आणि तो हांगासर आमच्या गोंयांत येयलो आणि हांगा आमचे गोळाली ह्या गांवांत तो स्थायीक जालो. तर स्थायीक जाल्यानंतर गांवचो जो गांवकार आसलो तो तेजी नित्य हांगासर पुजा करपाक लागलो येवन घरा कडल्यान. पण बायलेक खबर नासली तो खंय वयता हो. त्या खातीर एक दीस अशें जालें की बायल तेज्या फाटल्यान येयली आणि तो खंय वयता ही पळोवपा खातीर. त्या वक्तार देवाक कळ्ळें की बायल फाटल्यान येता अशें म्हणून. पूण त्या देवाचें आमच्या सिद्धाचें अशें आसलें की ताका बायल लागीं नाका आसली म्हणून तेणी ती बायल थंय पावच्या पयलीं तो जो कोण पुजारी आसलो ताका तेणी सांगलें की बाबा रे आज पासून तुजी आनी म्हाजी हांगासर इतलीच घे, हेजे फुडें आपूण वयर दोंगरार आसतालो म्हणजे आतां ज्या जाग्यार तो कळसाच्या रुपान आसा थंय आसतालो अशें सांगलें आनी तो गेलो. आनी वयताना तेणें अशें सांगलां की तुमकां 2 फावटी आपले भेटे येवचें पडटलें पुंजेक. म्हणजे आमी जी भगूत जी म्हणटा आतां ते भक्ती खातीर तुमकां वर्साक 2 फावटी येवचें पडटलें आनी ते केन्ना तर मिरगार म्हणजे जून म्हयन्यांत आनी आतां जानेवारी म्हयन्यांत. म्हणटकच त्या प्रमाणे आमच्या जाणट्यान तें चालू दवरलें. आनी वयता आसतना ताजो आवडीचो हे म्हणजे कितें की वडे, ताका वडे व्हरपाचे, गोडाची भाकर व्हरपाची, भाकरी हिली जाल्यार ती अख्खी भाकरी व्हरपाची, मोडाप ना. जें कितें करून व्हरता त्या पूर्ण आकारा सकट ताका तें पावोवंक जाय अशें तें आमी ही परंपरा आमची ही आतां 400 वर्सां पर्यंत सादारण अशें अंदाजे चालू आसा. आनी ती अशी आमची हें आसा जागृत देवस्थान की तूं जर उलो मारलो जाल्यार तो त्या पावोंकच जायो. म्हणजे आतां हांगासर आमचे कितले हेजे पयलीं लोक जे आंगवाणी करता तो आयच्या दिसा तो पावोवन करता. तुमकां खबर आसची ना की तेजी आंगवण म्हणजे कोमे नाल्लाची. आनी ती तुमी जेन्ना वयर गेले तेन्ना आमी ती हांगासर ती लोकां कडल्यान ती फारीक करून घेतली. आनी अशी ही जी परंपरा आसा ती आज पर्यंत आमी हांगासर आतां चलयत येयल्ली आसा. आनी हेज्या फुडें अशी मोठ्या प्रमाणान जातली अशी आमी आस्त करता. आतां सुद्दां सद्याच्या टायम जसो आहा की दर वर्सा जवळ जवळ 100 लोकांची उपस्थिती वाडत वयता आनी हेज्या फुडें वाडची अशी आमी त्या सिद्धा कडेन प्रार्थना करता आनी म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. हां बरें, योगेशान सांगल्या प्रमाणे आमी त्याच हेचेर आयिल्ले आसा. कितें तरी हांगा देवाक आयल्या उपरांत कितें तरी आपल्या मनोकामना पूर्ण जाता त्या लागून आमी आतां हांगा आयिल्ले आसा. आनी ह्या देवा कडेन आतां आमी सकाळ पासून बसलेले आहा आनी आमकां बरें दिसलें. हें बी येवंक ना त्या प्रमाणे आमी देवा कडेन मागताले कितें आमच्या मनांतली इच्छा आहा ती आनी त्या प्रमाणे आमी फारीक करतले. हांव योगेश आनी भक्तीक म्हाका खबर आसा म्हणजे तुमच्या कडेन उलयता. पयले आसतले तुमी तेज्या पयलीं आमची सिद्धाचे भगूत जाता म्हणून गोळाले. तेज्या उपरांत हांगासर जे आमी एक अनुभव घेतलो तेज्या उपरांत मी म्हाज्या कामा वयल्या मनशांक सांगलें बाबा अशें अशें आसा आमचे मागल्या उपरांत देव आमकां दिता. तेज्या उपरांत सांगल्या उपरांत आयकल्या उपरांत ते आमचे लोक येयले हांगासर पोस्टाचे मनीस आसता आमचे. तेज्या उपरांत एकट्याच्या फाटल्यान सगळे मनीस येतात आयज मेरेन कळ्ळें. ते कांय तरी किर्ती आसा देवाची ती आनी कांय तरी वाडपाचें आसा फुडें म्हणून तो बुद्धी दिता कोणाकून. आनी तेणें मागपाचें आपल्या मनासून खरें मनासून बरें मनासून खरें हांगासर मागपाचें ताका तें मेळटलें. हेतून संशय ना कांयच. पूण मेळटलें पूण सांगणें करतना तेणी सांगपाचें बाबा आपली कांय हें ना खंय चवकशी ना हें ना तें ना पूण आपल्या मनासून इतली इच्छा आसा ही इतलें काम जावन न्ही फुडल्या फावट तुज्या कडेन पांया कडेन येतलो तेन्ना तुका कांय दिवपाचें आहा तें तुका दिता इतलें तुका सांग. म्हाजें नांव तुकाराम काशीनाथ नायक. हांव गुळेली सत्तरी हांगासून येयल्लो आसा. तर ह्या देवाची अशी किर्ती आहा की जें तूं मनांतसून मागता तें देवान दिलां. ताका लागून हांगा इतली जी आयज लोक जमलेले आहा ते देवाचे कृपेन जमलेले आसा. आनी ज्या लोकांनी मना पासून मागलां तो देव तांकां दितलोच हेजी आमकां पूर्ण खात्री आसा. आनी अशेंच त्या देवाची आमकां आमचेर कृपा आसची अशें आनी सगळ्या गांवकारांचेर सगळ्यांचेर कृपा आसची अशें देवा कडेन मागता. हांव लक्ष्मण गावडे. हांव वाळपयच्यान खोतोडे बिंबलसून येयल्लो आसा. हांव म्हाजी जे लग्नाचें जमना म्हणून हांव खूब वर्सांसून हें केल्लें आसा. पूण हांगा येयल्या नंतर म्हाका म्हाजें लग्न घडलें म्हणजे बाय म्हाका जालें वर्सां भितर आनी हांव खूब हितून देवाच्या कृपेन म्हाका सगळ्यांचो एक बरें आशिर्वाद मेळ्ळो आनी देवाच्या कृपेन सगळें हांव वेवस्थीत चलता आनी हेच्या फुडें अशें वेवस्थीत चलूं दी म्हणून हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. म्हाका हांगा येयल्याक खूब बरें समाधान वाडटा आनी बरें दिसता. इतलेंच हांव देवा कडेन हें करता.